देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक कीर्तन 130 म्हणटा गुंडाये थावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारतां सोमया आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं बोपय सक्रामेंतांत सोमया जेजूक आमी स्वागत करया गावन गीत K7 पान नंबर 150 नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा वाळताव तुका सोमिया धीन वाचताव तुका धनिया वाकांताव तुका रसनारा उल्हासताव कुर्पे सागोरा नावाळताव तुका सोमिया धीन वाचताव तुका धनिया वाकांताव तुका रसनारा उल्हासाव कुर्पे सागोरा नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा सीतां बापा मोगाळा वंदितां जेजू दयाळा वर्णितां आत्म्या बळवता गाजयतां महिमा तिंददा सीतां बापा मोगाळा वंदितां जेजू दयाळा वर्णिता आत्म्या बळवता गाजयता महिमा तिंददा नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा देवा बापा प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता वंदन तुका पवित्र आत्म्या स्तुती तुका त्रिएक देवा नमन तुका देवा बापा प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता वंदन तुका पवित्र आत्म्या स्तुती तुका त्रिएक देवा नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा सर्पोद्वेदारा अर्गानी हो तुका सर्वोदितरा सर्वोत्तम तुझ्या पवित्र आत्म्याचो अभिषेक सगळ्या मनशा कुळाचेर नव्यान तूं धाड पवित्र आत्म्याची कारिस्मातीक देणी विसावांची देणी हालेलुया सगळ्या समुदायाचेर तूं धाड हालेलुया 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 हालेलुया
भोवमोगाच्या न्हू आमी ह्या दिसांनी पेंतेकोस्ताक तयाराय करन आसा. पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्र आत्मो मोरयेमायेचेर 120 जाणां भावार्थ्यांचेर देंवन आयलो आनी पवित्र आत्मो तांकां देणी दिता. पवित्र आत्म्याची देणी 7 जावन आसात आनी पवित्र आत्मो कारिस्मातीक देणी दिता. पवित्र आत्मो अभिशेक करता आसतना आमी फळां बरीच जाता. पवित्र आत्म्याची फळां त्या विशयान ती आमी नियाळ केला. ह्या दिसांनी आमी नियाळ करना आसा पवित्र आत्म्याती आमकां मेळची कारिस्मॅटीक देणी, कॅरिस्मॅटीक गिफ्ट्स. हाच्या विशयांत आमी वाचता कोरिंथकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत 12व्या बसोरांत 8व्या वळीर तावन 10वी वळ पर्यंत थंयसर 9 कॅरिस्मॅटीक देण्या विशयांत उल्लेख आसा. जाणवायेन उतर सांगचें देणें, तें अर्थून विवर दिवचें देणें, भावार्थाचें देणें, पिडा गूण करचें देणें, आश्चर्यां करचें देणें, आत्मे पारखुचें देणें, प्रवाद करचें देणें, भासांचें देणें, भासांचो अर्थ सांगचें देणें. ही 9 देणी 3 तरान आमी वांटे करयेत. ती 3 देण्यांचो एक घोस करयेत. एक जाणवायेचें देणें, अर्थून विवर दिवचें देणें आनी भावा थंयसर आसा आत्मे पारखुचें देणें. हे 3 देणी आमी जाणवायेची देणें म्हणयेत. आनी 3 देणी विशेश सक्तेचें देणें, तें भावार्थाचें देणें, पिडा गूण करचें देणें आनी आश्चर्यां करचें, अजापां विस्मितां करचें देणें. आनी उपरांतली अकरेची 3 देणी हांकां दैवीक उतरांचें देणें म्हणून सांगयेत, देणी म्हणून सांगयेत. तें जावन आसा प्रवाद करचें देणें, भासांनी उलोवचें देणें, भासांचो अर्थ सांगचें देणें. ही सर देणी पवित्र आत्मो दिता पवित्र सभा बांदून हाडच्या खातीर. पवित्र सभा बांदून हाडची म्हळ्यार आमचें कुटुंब एक ल्हानशी पवित्र सभा, आमचें कुटुंब बांदून हाडच्या खातीर, आमचो समुदाय, आमचो वाडो बांदून हाडच्या खातीर, आमची फिरगज कुटुंब ह्या दियेसीस आमचे एकवट आसा ते सगळे बांदून हाडच्या खातीर पवित्र आत्मो ही देणी दिता. ह्या थरान आमी नियाळ करया. ह्या दिसांनी आज आमी नियाळ करची ती 3 देणी. देवाच्या उतरांची देणी, प्रवाद करचें देणें, भासांचें देणें आनी भासांचो अर्थ सांगचें देणें. देवाचें उतर वाचून, देवाचें उतर नियाळ करून, देवाच्या उतरान थंय आमी जियेल्या वेळार आमी उलयता आसतना देवाचें उतर उलयता. आनी देवाचें उतर पास्ट, प्रेझेंट आनी फ्युचर ह्या सगळ्यांचेर प्रभाव पडटा. आमच्या जिवितांत जें कितें घडलां ताचो अर्थ देवाचें उतर विवर्सिता. जें कितें आतां घडोन आसा, आतांची परिस्थिती, आमच्या गांवांत तरी वारें वादळ आयलां, थावतें म्हणलें. ह्या दिसांनी सगळ्या संवसारार कोरोना व्हायरस खर्ग आसा आनी जायते इतर संकश्टाची परिस्थिती आसा. देवाचें उतर ह्या परिस्थिती विशयांत, आतांच्या परिस्थिती विशयांत कितें सांगता आनी मुखार कितें घडोवंक आसा. देवाच्या उतरांत थंय देवाचो भक्त तें सांगता आसतना ताका आमी म्हणटा प्रवाद करचे. सबारपोटी आमी सूख समजोवंक साध्य आसा, कित्याक आमच्या भोंवतणी थोडे जाण बोलमें सांगतात. हात पळोवन, कपाल पळोवन, जल्माची तारीख, जन्म कुंडली पळोवन, कितें मुखार घडटा म्हणून अदृश्ट सांगतले आसात, शाकुना सांगतले आसात. ताका आनी प्रवाद करच्याक जायते तफावत आसा.
की त्या जुहांच्या पहिल्या पत्रांत 4थ्या वसरांत देवाचें उतर म्हणटा आमी आत्मे पारकी जाय, कित्याक ह्या संवसारांत जायते तरांचे आत्मे आसा. एक देवाचो आत्मो पवित्र आत्मो आनी एक मनशाचो आत्मो. मनशाचो आत्मो म्हळ्यार मनशाक ह्या संवसारांत जियोंक जाय, स्वार्थ आस्तबदीक जाय, तें जाय हें जाय, आपणाचें स्वार्थ मात तो चिंता. आनी तिसरें जावन आसा देंवसराचो आत्मो, खोटो आत्मो. आमकां प्रेरण दितना कसलो आत्मो आमकां प्रेरण दिता. थोड्यांक एक आतुराय मुखार कितें घडटा कळाचें, कोणाच्या घरांत कितें घडटा तें कळाचें, कोणाच्या जिवितांत कितें जाता तें कळाचें. ताका म्हणटात बोलमें सांगचें, अदृश्ट सांगचें, मुखार कितें घडटा म्हण सांगचें, असलें जाणा जावंक आतुराय दाखोवची. हाचे वरवीं जगणीत सडटा शिवाय, दुबाव सडटा शिवाय, आपाधैर सडटा शिवाय दुसरें कांयच बरेंपण जायना. पूण देवाचो भक्त देवाचें उतर वाचून, देवाच्या उतरांत रावन, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल उलयत आसतना तो प्रवाद करता. त्या वरवीं पवित्र सभा बांदून हाडटा, समुदाय बांदून हाडटा. ताचे वरवीं चूक केल्ल्यांक तिदविता, वायट खरंत आसल्यांक भेस्टयता, बऱ्या जिणेचें मार्गदर्शन दिता. आध्यात्मीक जिवितांत आनीक चड प्रावीण जावंक, आध्यात्मीक जिवितांत वाडवळ जोडूंक प्रवाद कारण जाता. देखून हे पवित्र आत्म्याचें एक विशेश देणें आमी हर एकल्यानी पवित्र आत्म्या ती मागोवन घेजय. प्रवाद करचें देणें, आनी हें प्रवाद करचें देणें मेळा जंय जाल्यार आमी चड आनी चड पवित्र पुस्तक वाची जाय आनी प्रवाद्यांचें बूक वाची जाय. कशें तांणी प्रवाद केलो, कशें देवाचे एकवटांत रावले आनी देवा थावन देवाचें उतर घेवन तें लोकांक सांगलें. आयच्या वांजेलांत जुवांच्या वांजेलांत 17व्या वसरांत 17व्या बळीर स्वामी जेजू आपल्या शिसां खातीर मागता आसतना म्हणटा, बापा तूं तांकां सतान पवित्र कर, तुजें उतरच सत. मोगाच्यान ह्या संवसारांत जावचें खंयचेंच शाश्वत सत न्ही, केवळ देवाचें उतर सत. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस खरगा वेळार सबार संगती आमकां वाचूंक मेळटात, आयकोंक मेळटात. पूण थोड्या दिसां पयलें सांगलें आज तें सारकें न्ही म्हणटात, आनी आज जें कितें सारकें म्हण चिंतात फाल्यां परवां तें सारकें जावन उरतलें म्हण आमी नेणाव. पूण देवाचें उतर ससनाचें सत. त्या उतरांत जियोवचें, तें उलोवचें, आमची कुटुंबां बांदून हाडटा, आमची कुटुंबां पवित्र करतात, आमच्या कुटुंबाच्या नामदें माया मोग एकवटेशें करतात, आमची कुटुंबान एकामेकां आमी बक्षिशें करता, एकामेकां आदारसून सुदारसून हर एकल्यान सासनीक जिबीत जोडूंक, बाचावीत जोडूंक कारण जाता. आनी दुसरें देणें जावन आसा देवाच्या उतरांचें देणें जावन आसा भासांचें देणें. भासांचें देणें म्हणटा आसतना आमी हर एकली एका भाशेंत आमी उलयता. हांव कोंकणी भाशेंत उलयल्यार तुमकां कोंकणी भाशेन समजता, कित्याक तुमी कोंकणी समजून घेतात. जर तर हे कोंकणी कळीत नातलो आसा, तेलुगू भाशेचो आसा, तो आयकता जर ताकाय तें समजत जाल्यार ताका म्हणटात भासांचें देणें. हांगासर आमचो एकलो फादर राजेश ह्या दिसांनी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता. तो ओरिसाचो, ताका कोंकणी भास येना, पूण तो म्हणालो थंयसर आराधनांत वांटो घेतना, मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना देवूच ताच्या काळजांत उलयलो आनी ताकाय आराधन करूंक साध्य जालें. म्हणजे हांगासर भासांचें देणें, हांगासर वावर नासा. वा भासांचें देणें 2 तरांचें. हांव एक कोंकणींत उलयल्यार तुमकां तें मलयाळमांत या इंग्लिशांत समजल्यार तेंय भासांचें देणें. आनी एक पवित्र आत्मो रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 8व्या वसरांत 20 आनी 6 वळीर देवा लागीं उलोवंक आमकां कुंभो करता आसतना आमी विविध शब्दांनी देवाक अर्गांनी होगलाप दिता. कितें म्हूण तें समजना, स्पश्ट अर्थ करून घेवचे तसले शब्द न्ही, पूण स्पश्ट जाता की तो व्यक्ती पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन देवा लागीं उलयता. थोडे फावटी आमी अर्गांनी होगलाप दितना शालालालालाला मारखरालालाला एलोहीम अदोनाय ऑल पॉवरफुल मायटी गॉड म्हणून इंग्लिशांत, हिंदींत, कोंकणींत विविध भाशेनी सांगता देवाक अर्गांनी होगलाप दिता. तोंडात थावन आवाज भायर सरता, कितें म्हण समजनातले शब्द तरी आमकां एक स्पश्ट जाता, देवाच्या एकवटान तो व्यक्ती आसा, या हांव आसा, तूं आसा. ताकाय म्हणटात भासांचें देणें. आनी भासांचे अर्थ सांगचे म्हळ्यार मुखल्या व्यक्तीक तें समजनातल्या वेळार थंयसर कितें घडटा तें विवर्सून सांगचें. भासांचें देणें सरिल्ल्या क्रिस्तांव मदें जायते जाण भासांच्या देण्यांनी देवाक अर्गांनी होगलाप दिताले आनी प्रवाद करतले. आयकतल्यांक सारकें समजनातल्या वेळार पवित्र आत्म्यान भरोवन थोडे जाण कितें तें सांगतात तें लोकांक सांगतात. ही तिनी देणी मोगाचें नांव, भोव अर्थाभरीत देणी. प्रवाद करचें देणें, भासांचें देणें आनी भासांचो अर्थ सांगतो देणें. ह्या थरान पवित्र सभा बांदून हाडली सरिल्ल्या क्रिस्तांवांनी. आज आमचे कुटुंबां बांदून हाडूंक कितले एका म्हत्वाची. जर तर आमच्या कुटुंबाचो एक सांदो
सारकें मागणें करूंक ताका कळना, थोडीं उतरां सांगता आसतना चडवणें करता, ताका आमी हल्क करच्या बदलाक तूं उलय म्हणचें, तो पवित्र आत्म्या थंय उलयता म्हणून आमी समजून घेवन तो कितें उलयता तें समजून घेवंक प्रयत्न करचे. कित्याक थोड्या जाणांक विशेश भोगणां आसात, विशेश चिंतनां आसात, पूण तीं शब्दांनी सांगूंक ते शकनात. आनी त्या वेळार तेंय समजून घेवंक प्रयत्न करचें पवित्र आत्म्या थंय. पवित्र आत्मो मोगाच्यान आमकां तें कळीत करता आनी आमी सांगात एकामेकाक समजून आमी घेता, तर मोगाच्यान आमी दोळे धांपया. ह्या दिसांनी पेंतेकोस्ताचो दीस लागीं पावता आसतना पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खातीर आमी मागया. आनी विशेश जावन ह्या 3 देण्या पासून प्रवाद करचें देणें, भासांचें देणें आनी भासांचो अर्थ सांगचें, ह्या भासांचो अर्थ समजून घेवचें देणें, हे पवित्र आत्म्या आमकां तूं फावो कर. सर्गींच्या राजाच्या कुरपे जरी देवोन ये वेगींच तूं मोगा जरी. आमच्या कांताराच्या बुकान J23 पान नंबर 143, J23 पान नंबर 143. पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आन्योन लाल्योन सर्गींच्या राजाच्या कुरपे जरी लागीं मागा. सर्गीच्या राजाच्या कुरपे जरी देवोने वेगीच तू मोगा जरी. सर्गीच्या राजाच्या कुरपे जरी देवोने वेगीच तू मोगा जरी. आत्म्या सतमा काशिक, सताच्या आत्म्या सतमा काशिक, नीतीच्या सूर्या उजवाड फांक, नीतीच्या सूर्या उजवाड फांक. सर्गींच्या राजाच्या कुरपे जरी देवोन ये वेगीच तू मोगा जरी. सर्गींच्या राजाच्या कुरपे जरी देवोन ये वेगीच तू मोगा जरी. तुका साध्य जाता जाल्यार दोनी हात वयर कर आनी तान येवन आनी लाल येवन माग. तुमी हाजे जण म्हणा कोणी तान येता जाल्यार म्हज्या सरशी घेवं आनी म्हजे थावन तो पिवं. हांव ताका जिविताच्या झरींतलें पिवंक दितलो. पवित्र आत्म्याची देणी, पवित्र आत्म्याची कारिस्मातीक देणी. स्वामी जेजूस आमकां हरी एकल्यां फावो करता आनी आमकां आमच्या जिवितांत फळां बरीत करता. देखून व्हडा अत्रेकान आमी मागया पवित्र आत्म्याच्या त्या कारिस्मातीक देण्या पासून. देवच्या आत्म्या भेमोजे धांवडा, देवच्या आत्म्या भेमोजे धांवडा. भुजोच्या आत्म्या खत मोजी निवरा, भुजोच्या आत्म्या खत मोजी निवरा. सर्गीच्या राजाच्या कुरपे जरी वेगीच तू मोगा जरी. सर्गीच्या राजाच्या कुरपे जरी देवोन ये वेगीच तू मोगा जरी. देवाचे रूप जाल्ल्या दैविक आत्म्या, देवाचे रूप जाल्ल्या दैविक आत्म्या. सर्गीच्या राजाची वाट म्हाका दाखय, सर्गीच्या राजाची वाट म्हाका दाखय. सर्गीच्या राजाच्या कुरपे जरी देवोने वेगीच तू मोगा जरी. सर्गींच्या राजाच्या कुरपे जरी देवोन ये वेगीच तू मोगा जरी. देवोन ये वेगीच तू मोगा जरी.
एक सवाल मोगाच्यान सबार जाणांनी विचारचें आसा. हें देणें म्हजें तें आसा गी, हें देणें म्हजें तें आसा गी. मोगाच्यान आमकां पवित्र आत्मा सगळ्यांकी देणी वांटून दिता. आमच्या हर एकल्यान तें विशयी जावन प्रवाद करचें देणें, भासांचें देणें आनी भासांचें अर्थ सांगचें देणें आसा. तर कित्याक म्हाका ताचो अनुभव जायना, थोड्यांनी विचारचें सवाल आसा. कित्याक अनुभव जायना तर मोगाच्यान म्हाका बावळे आसात. तुमी येवन पळयल्यार ताका बिसेप्स बायसेप्स म्हणटात, ह्या मसल्स आसा की म्हणून तुमी पळयल्यात. तुमी म्हणोकात व्हडले मसल्स कांय नात, ह्या चिकन मसल्स म्हणोकात. जर तर म्हाका मसल्स ये जाय, म्हजी कूड बळोवन जाय जाय, आमी कितें करी जाय? आमी सदांय व्यायाम करी जाय, एक्सरसायज करी जाय, कितेंय जडायचें उखली जाय परतून परतून. त्याच रितीन आमची ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस विरोध झुजाची जाल्यार आमचें थंय चड आनी चड इम्युनिटी येत जाय जाल्यार व्यायाम करी जाय. पवित्र आत्म्यान दिल्ली देणी म्हजे थंय तुजे थंय मोगाच्यान भरपूर आसात. हांवें ती वापरी जाय जाल्यार हांवें तुवें आमकांच देवाक समर्पण दिसय. आमच्या अस्कतकायेंत पवित्र आत्म्याचो आधार आमी मागूंक जाय. रोमन्स चॅप्टर 8:26 म्हणटा, आमी अस्कत जाल्ल्या वेळार आमकां मागोवंक कळनासल्या वेळार पवित्र आत्म्या कडेन मागूंक जाय. आमी विविध भासांनी जे कितें भासा आमकां कळीत आसा, आमच्या गांवांत खंडी जावन आमकां कळीत आसात कोंकणी आनी तुळू आनी कन्नडा, 3 भासो कळीतच आसात. आनी आमकां 16 जाणांक इंग्लीश कळीत आसा, हिंदी कळीत आसा, मराठी कळीत आसा, म्हाका तरी तेलुगू कळीत आसा, आनी थोडे भासो सादरी आनी विविध भासो. त्या भासांनी निरंतर विविध भासांनी देवाक अर्घ आनी उकळाप दिवन संवसाराक विसरून सोडल्या वेळार कित्याक आमकां 16 जावन भिरांत दिसता, लज दिसता. कोणी म्हाका पळयता कोणा, कोणी कितें म्हणटा कोणा. मोगाच्यान कोणें कितें सांगचें, कोणाचे अभिप्राय प्रमुख न्ही. देवाच्या हाजरपणांत हांवें रिकासे. हांव देवाचो भुरगो सासना, देवाचो जिवंस आसा. तेन्ना मोगाच्यान आमी निरंतर देवाक अर्घ आनी होकलाप दितना एका स्वरा आमचे थंय उर्जीत जातात, अभिवृद्धी जातात, वाडटात, किर्लोन वाडटात. भासांचे देणें, भासांचो अर्थ सांगचें देणें आनी विशयी जावन प्रवाद करचें देणें. होय, आमच्या जिवितांत जें कितें घडलां तातूंत आमी देवाचें उतर पूर्ण जावचें पळयता. जें कितें आतां घडोवन आसा, कोरोना व्हायरस, कर्ग, वारें वादळ जें कितें जावन आसा, सगळें झूज फालिस्तिना आनी त्या इस्रायला मदें, हाचो अर्थ आमकां देवाचें उतर समजयता. आनी आमच्या कुटुंबांत जें कितें घडोवन आसा, आमच्या शेतसामारा कितें घडोवन आसा, आनी आमच्या जिवितांत जें कितें घडचें आसा, देवाचें उतर आमकां स्पश्ट करता. मोगाच्यान आमी आमकांच पवित्र आत्म्याक समर्पण दिसय. तर मोगाच्यान भोव पयस सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया वा आमी दोळे धांपया. सम्याक आमी म्हणया, सम्या हांव म्हजें जिवीत हांव तुका समर्पण दिता. हांव भियान येयला, लजन जियेला, कोणी म्हाका कितें म्हणटा म्हणल्या विशयान चिंतून जियेला, हेरांच्या अभिप्रायाचेर म्हजें ध्यान हांवें केंद्रीकृत केलां. पण आज सम्या हांव म्हाकाच तुका समर्पण दिता. म्हाका तुज्या पवित्र आत्म्याचे देण्यांनी फळां भरीत कर, सत्यवंत कर. म्हजे थंय पवित्र आत्म्या तुवें दिल्ली देणी उर्जीत करून म्हाका फोव कर. सगळो जेजूक समर्पित हें गीत आमी गावया. L23 ऑन पेज नंबर 168, पान नंबर 160 आनी 8. हें गीत आमी गावया. आमकांच सम्याक समर्पण दिवया, शरणागत जावया त्या पवित्र आत्म्याक. सगळो जेजू समर्पिता, कुशेन सर हांव वोपसिता. सदां स्मोर करता चेरपातीर ताचे तया जियेता. दोनी हात वयर कर म्हणया. सर्व संदिता, सर्व संदिता, सगळं म्हाका सर्वंदारा हांव समर्पिता. सर्व संदिता, सर्व संदिता, सगळं म्हाका सर्वंदारा हांव समर्पिता. दोनी हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया. दोळे धांपून आमच्या फाटल्या जिविताचेर आमी दीस घालया. जें कितें आमच्या जिवितांत घडलां सगळें देवाक आमी समर्पण दिया. हर एक पवित्र पुस्तक संपूर्ण जावच्या खातीर म्हज्या जिवितांत घडलां, तुज्या जिवितांत घडलां, मनशा कुळाच्या चरित्रांत घडटा तें आमी स्विकार करी. कसलेच सुरसुरे आमकां नाका, कसलेच पातकाची गांदोणी आमकां नाका. जें कितें पातक आमच्या जिवितांत घडलां, सूख आमची घडल्या,
स्वामी जेजू क्रिस्त कुर्सार मेला म्हज्या खातीर तुज्या खातीर सगळीं आमची पातकां बगसल्यान जें कितें आज घडोवन आसा म्हाका तुका देवान ती दोनच्या खातीर बेस्टावच्या खातीर फातक रडोवन जिणी बदलोवच्या खातीर आध्यात्मीक जिवितांत वाडवळ चडच्या खातीर बादशावे खातीर सासणाचें जिवीत म्हाका तुका मेळच्या खातीर हर एकल्याची चडवण मेळच्या खातीर देखून म्हजें जिविताचें पास्ट जें कितें घडलां प्रेझेंट जें कितें घडोवन आसा जें कितें मुखार घडचें आसा सगळें सम्याक आमी समर्पण दिवन ताच्या पवित्र आत्म्याक लालयुया. सगळो जेजू समर्पिता ताच्या पांयांक सरपडटा ताच्या पांयां सरपडटा लौकीक कुशलाय सर सांडटा लौकीक कुशलाय सर सांडटा काणगे सम्या म्हाका काणगे सोम्या म्हाका दोनी हात वयर कर मागया. सर्व संदिता सर्व संदिता सर्वस म्हाका सर्वंडारा हांव समर्पिता. सर पिडेस्तांक सम्याक आमी समर्पण दिया. जे कोण कोरोना व्हायरस पिडे वरवीं आस्पत्रेंत आसात कॅन्सर पिडे वरवीं आनी इतर पिडे वरवीं मानसीक पिडे वरवीं तांच्या समेस्तां खातीर मागीर घरांत कश्ट आसा ह्या दिसांनी तांकां आस्पत्रे वचूंक जायना बेड ना सोसूंक जायना तसली दूख सोसून आसा भिरांत खावची आनी आपादय आयलां तातवार आयलां खाणां जेवणां असो न्हेसणां व्यापार वैभवानात जायते पयशे घाल्यात पूण आतां ते पयशे फाटीं मेळटा म्हणलें धैर्य ना. रीण वाडोवन आसा वाड वाडोवन आसा थंय हांगासर इन्वेस्ट केल्ले पयशे कितें जातात मोगाची मनशां एकामेकांत पयस आसात तांकां त्या बसती मागया तांकां सम्याक आमी समर्पण दिवया. पॉल डिसोजा किऱ्यां फिरगजीसो मास्कटांत ICUंत आसा कोरोना व्हायरसा वरवीं जायते दीस जावन आस्पत्रेंत आसा कश्टोन आसा ताच्या खातीर आमी मागया. ऑलिव्हर इन बारोडा हॉस्पिटलांत आसा ICUंत आसा तो आतां वार्डाक हाडला ताका पूण ताणें संपूर्ण बरें जावचे खातीर आमी मागया. रॉल्फ मेळ्ळ्या खातीर मागया तोय कोविडा वरवीं आसा कोविडांची पिडेस्तांची सेवा करचे सर डाक्टरां बसत नर्सां बसत आस्पत्रेचे सिब्बंदी बसत आमी मागया. समाज सेवकां बसत मागया आमच्या भारत देशा बसत आमी मागया. विविध गांवांनी देशांनी सांपडलेले आमच्या भाव भयणी बसत मागया आनी विशेश जावन इस्रायलांत वावरून आसात आमचे भाव भयणी दुखांत आसात खंतींत आसात भिरांतींत आसात तांच्या पैकी एकली केरळाची मरणी पावल्या भिरांतीचे खावजिणीचें वातावरण पयसरच्या खातीर आमी मागया. सम्याक आमकां समी समर्पण दिवया. मुंदरसून गावया सम्या जेजूक समर्पिता सम्या म्हाकाच हांव दिता. सगळो जेजू समर्पिता सम्या सोम्या म्हाका हांव दिता. संदिता मोगा सत्तेन मोगान सक्तेन म्हाका तुंब आशीर्वाद आशीर्वाद मुझे दव दोनी हात वयर कर म्हणया. सर्व संदिता सर्व संदिता तकली बागावन बोपोय सक्रामेंताचे आशीर्वाद आमी जावन घेवया. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाची इतिहासावा हांव वाचून सांगता. जन्मदिवस आचरशितात फ्रँक कार्डोजा केमतूरू प्रिसिल्ला डिसोजा शिरवा प्रिशेल डिसोजा बेंगलोरू किरण अँटनी साल्डाना विजयी विल्सन पिंटो पालदने प्रिसिल्ला डिसोजा शिरवा प्रिशेल डिसोजा शिरवा फ्रेया
धनिका कोरेया कुंदापुर, सेलेस्तीन मचादो सिरवा, सेलिन रश्किन्ना ओमजूरू, मेरी नोरोन्ना पुत्तूरू, डग्लस मचाडो पेर्नाल, मॉरिस बॅप्टिस्ट सरावो मीरा रोड, डॅरिल क्रिस्टोफर मोंतेरो वालेन्सिया हांकां जन्मदिवसाचे अभिनंदन आनी देवाची आशिर्वादां आमी मागता. काजाराचे वार्षिक दिवस आचरशिता 50 वर्सांचो पंगडावळो जुबलेव करतात. जेवी डिमेल्लो आनी हिल्डा डिमेल्लो रोसारियो कॅथेड्रल मँगलोर. जेवी डिमेल्लो दैवी कलोरेत्री मंदिरांत 12 वर्सां देवाचें उतरी हांगासर तो दिवन आसलो. जॉन आनी मीना पिरेरा, विजय दुर्गा महाराष्ट्रा, तांचो काजाराचो 20 वार्षिक दिवस. अनिल आनी स्मिता मोंतेरो राणीपुरा, लिओनार्ड गोन्साल्वीस आनी रूपा गोन्साल्वीस सिर्सी, बर्नर्ड आनी ग्रेटा बहरेन, हायसिंथ आनी फ्रांसीस साल्डाना उर्वा मँगलोर, विक्टर आनी जेसिंता पिरेरा फजीर, मार्क आनी लिडविन डिसोजा दहिसर, जॉय आनी विल्मा फेर्नांडीस आंबोली हांकां तांच्या काजारी वार्षिक दिसाचे शुभाशय आनी तांच्या कुटुंबाचे देवाची आशिर्वाद आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, शांती नोरोन्ना आनी कुटाम कुवेट, लायनल रोसारियो वालेन्सिया, हिल्डा सिक्वेरा बँगलोर, मेल्विन डिसोजा कटपाडी, भाग्यवंत कुटुंबाच्या मानाक नॉरिन फर्न्स अँड कुटुंब बाजपे, फ्रांसीस विन्सेंट तोरास वालेन्सिया, सेलिन लोबो काद्री, जॅन्सी सिक्वेरा बाजपे, वास गेलें कुटुंब कुर्ला. बरें काम मेळ्ळेल्या पासत मनिका मिरांडा, अलोशियस व्हिटा पायस ताने, शेरीन डिसोजा मँगलोर. आपल्या तासां पासत बेगीनच गूण जावच्या पासत मार्गरेट वालेन्सिया, जेसिंता मिनेजेस कुवेट. आतां सरलेल्या पासत मिसां देवादीन सेवरीन आनी फ्रांसीस डिकोसा दामस्कटे गिरेम. पुलकतीन त्यात्म्या पासत मिसिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. पुलकतीन त्यात्म्या पासत मिसिता रूपा तावरो बाजपे. देवादीन अलेक्झांडर पिंटो एयाडी, देवादीन ग्रेसी डी अल्मेडा मँगलोर, देवादीन मोनिका क्लारा डी सिल्वा कोटेश्वर, देवादीन फादर रॉल्फी डिसोजा किरेंत, देवादीन वाज आनी कुटिनो कुटुंब कुटुंबा सरलेल्या मालकेडा पासत मिसिता एंजेलिना वाज कुर्ला, देवादीन मार्टिन मिनेजेस मैसूरू, देवादीन क्लेमेंटिना जॉन पहिल्या वर्साचो वार्षिक मरणाचो दीस, देवादीन जॉर्ज डिसोजा गोवा, देवादीन लिडिया रस्किन्ना पाळणीर, देवादीन विक्टर लोबो उज्जोडी मँगलोर 7व्या दिसाचो मरणाचो दीस, देवादीन फेलिक्स कोहेल्लो थाणीर बावी, देवादीन सेलेस्टिना दांतीस मुंबय, देवादीन फ्लोरिन डिसोजा सोमवारपेट, देवादीन देवादीन जाल्ल्या कोविड पिडेस्ताच्या आत्म्या पासत मिसिता फ्रीडा बारेन, देवादीन ऑल्विन पिरेरा वालेन्सिया, देवादीन लॉरेन्स फेर्नांडीस आत्तावर, देवादीन प्रकाश फ्रांस्को नवी मुंबई, देवादीन मॉरिस नोरोन्ना मुल्की, देवादीन जेसिंता कोरिया आनी देवादीन मेबल फोटाडो ब्रह्मावर. ह्या त्या सांगता आमचे काळजाचे अत्रेक ह्या पवित्र वेदीचेर दोन भक्तीपणी हे मेसाचें बलिदान भेटोवंक आमी आयती जावया. प्रवेश गीत दैवी गायन बुकांतावनु गीत संको ये 3 5 संको 20. पुत्र तुझे ऐकूंक शेता, सोम्या तुका घेवंक कावलालेता, वेदीसशी येव तुझ्या जेवणान भाग येता, सोम्या तुझे थंय हांव एकवटा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग,
तसेच पवित्र आत्मासो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे असो. ह्या दिसाच्या वाचपांनी स्वामी जेजू हो संवसार सण वेच्या पयलें ताणें उलयली आदेवसाचीं उतरां आमकां आयकोंक मेळटात. आनी आयच्या वांजेलान स्वामी जेजू म्हणटा, बापा सतान तांकां पवित्र कर. तुजें उतरच सत. कितली अपुरबायेचीं उतरां. सता वरवीं मोगाच्यान आमी व्हडा भरवशान भरता, धैर्यान भरता. सता थंय आमचे थंय भरोवन ओमतोच्या मापान तो भरवसो आसा जाता. आनी हो भरवसो संवसारांतल्या खंयच्याच उतरांत आमकां मेळना, देवाच्या उतरांत आमकां मेळटा. देवाच्या उतरांत आमी भरोवन ओमतोच्या मापान भरवसो दोन काणगेसी आमच्या दुखान सयत, आमच्या वेळापान सयत, आमच्या दुखिनी सयत, आमच्या हर एका तात्वारांत सयत देवाचेर पथ्येणी भरवसो भावार्थ आमकां आसा सय. आमचे सुखी आमी वळखून घेवया आनी देवा कडचें बक्षणे आमी मागून घेवया. काकूत कर आमची आबा बापा, काकूत कर आमची, काकूत कर आमची सौम्या जेजू, काकूत कर आमची, काकूत कर आमची पवित्रात्म्या, काकूत कर आमची, काकूत कर आमची त्रिएक देवा, काकूत कर आमची. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थुया. काकूदरा देवा सर्वांच्या बापा, पवित्र आत्म्यान एकठांय केल्ले तुजे पवित्र सभेक सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक कृपा दी. आनी आमच्या मदें वेगळासार हाडटा त्यो सगळ्यो स्वार्थी वंदवण्यो सोडून एका काळजान जियोंक आनी वावरूंक आमकां बळ दी. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सभेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत पावलोन एफेसाचे पवित्र सभेच्या मालगड्यांक म्हळें, तुमची आनी तुमच्या हिंडाची तुमी सत्राय घेया. देवान आपल्या रक्तान मोला घेतलेली पवित्र सभा चलोवंक पवित्रत्म्यान नेमल्ले घोवळी तुमी. हांव गेल्या नंतर तुमचे मदें निर्दय आनी निश्ठूर सुणी वागटां येतली आनी हिंडाक ग्रास येतली म्हूण हांव जाणा. तुमचे समदले सयत थोडे उठतले आनी शिसांक आपणा फाटल्यान वोण व्हरचे खातीर तांकां फटकिऱ्यो संगती शिकयतले. देखून तुमी सत्रायन रावा आनी 3 वर्सां पर्यंत कळनासतना दीस रात तुमचे भितरल्या हर एकल्याक दुखां गळोवन हांवें बुधबार सांगल्या म्हूण उगडास दवरा. आतां तुमकां हांव सोम्यादीन आनी ताच्या कुरपेवंत संदेशादीन करतां. तुमकां वाडोवंक आनी पवित्र जाल्ल्या सोमेस्तांक लाभता त्या दायजाचे वांटेली करूंक तो संदेश सक्तिवंत म्हणयत. कोणाय मनशाच्या रुपया वा भांगाराक, नेसना वा पांघरणाक हांव आशेलो ना. म्हज्या आनी म्हज्या सांगात्यांच्या गरजां पुरतें हेच म्हज्या हातांच्या वावरान हांवें जोडलां म्हूण तुमी जाणात. तुमी कसवावट काडून वावरून अस्कत्यांक कुमो करीजे आनी घेवचे प्रास दिवच्यांत चड दादोसकाय आसा. ही सोम्याचीं उतरां तुमी उगडास दवरुचे म्हूण सर्व संगतींनी हांवेंच तुमकां दाखोवन दिलां. इतलें सांगून जातच पावलान तांच्या सकळां सांगाता दिंबी घाली आनी मागणें केलें. ते सोमेस गळगेरां रडले आनी वेंग मान ताका ताणें उमो दिलो. ह्या फुडें ताचें तोंड ते केदींच पळोवचें नात म्हूण ताणें म्हणल्या उतरां वरवीं तांकां भोव चड खंत जाली. उपरांत तारवा पर्यंत ते ताका पावंक गेले. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. पृथ्वेच्या राष्ट्रांनो देवाच्या मानाक गीत गाया. पृथ्वेच्या राष्ट्रांनो देवाच्या मानाक गीत गाया. कळीत कर देवा तुजें बळ कळीत कर. आमचे पसत आदी मागा केल्लें अद्भुतां परत्यान कर दाखय. तुका भेटोंक म्हणून जेरुजालेमांतल्या तुज्या देव मंदिराक परगवे राय दंड घेवन येव. श्लोक. पृथ्वेच्या राष्ट्रांनो देवाच्या मानाक गीत गाया.
पृथ्वेच्या राष्ट्रनो देवाच्या मनाक गीत गाया, सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. पुर्विल्या काळात तावनो मळबार सवारी करतेल्याची स्तुती करा. ताका कान दिया, ताचो ताळो गडगड्या सारको गाजता. श्लोक. पृथ्वेच्या राष्ट्रनो देवाच्या मनाक गीत गया. इस्रायलाचेर परजळता ताची महिमा, कुपांचेर ताणें स्थापल्या ताची पदवी. पवित्र मंदिरांत आसलो तो इस्रायलाचो देव कितलो भयंकर. तोच आपले परजेक बळ आनी सक दिता, त्याच देवाक जावं महिमा. श्लोक. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. तुझे उतर सोम्या सता वरवीं आमकां तूं पवित्र कर. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. सांजवा प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी आपली दिश सर्गाक लावन जेसून म्हळे, पवित्र बापा, तुवें म्हाका दिलाय तांकां तुज्या नांवाचे सक्तेन तूं सांबाळ. अशें ते आमचे बरी एक जावच्याक म्हाका तुवें दिलाय तांचे सवें आसतना तुज्या नांवाचे सक्तेन हांवें तांकां सुरक्षीत राखलें. अशें पयस पुस्तकी बण असले सिद्ध जावच्याक जांचे सक्तेवंतान जावंक जाय असले तो एकलो शिवाय हेर कोणूच नाश जावचे नात. आतां हांव तुजेशी फाटी येता. म्हजो संतोश तांकां संपूर्ण एक मेळच्याक संवसारांत आसतनाच हांव हे बरें उलयलां. हांवें तांकां तुजो संदेश दिला आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें ते संवसाराचे न्हय. देखून संवसार तांचो द्वेश करता. संवसारांतले तांकां कान म्हूण हांव मागिना, पूण तांकां वायट येता राख म्हूण हांव मागतां. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशेंच ते संवसाराचे न्हय. स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतर सत जशें तुवें म्हाका संवसारांत धरलाय तशी हांवें तांकां संवसारांत धरल्यात. ते स्वता वरवीं तुजे सेवेक भेटयलेले जावच्याक तुजे पसत हांव म्हाका भेटोवन दिता. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जावन सरकार सोडून गेल्ल्या सुमया जेसू क्रिस्त थंय भोव मोगाचें न्हू आज सांत सेलेस्तीन 5वेचें फेस्त जावन आसा. तो 12 जाणां भुरग्यां पैकी 11वा जावन आसा. बापूय ल्हान आसतना सरलो. आवय त्या भुरग्यांक व्हड करता आसतना म्हणटली हर एक फावटी म्हज्या भुरग्यां पैकी एकल्यान तरी सांत जायचे, भाग्यवान जायचे. कोण तुमच्या पैकी सांत जावं भाग्यवान जावंक तयार आसा म्हणटा आसतना हो पिटर म्हणटालो, हांव मामा हांव सांत जाता. उपरांत तो 20 वर्सांच्या प्रायर एक बेनेडिक्टायन संन्यासी जावंक भायर सरलो. एशियेनी 4 वर्सांचो तो जावन आसतना प्राय जाल्ली ताका. त्या वेळार पाप साहेबाची विंचवण करचे खातीर रोमांत ते कार्दिनालांनी सगळे सांगाता मेळटात. थंयसर सांगाता मेळ्ळे. सबार दीस गेले पाप साहेबाची विंचवण जायनातल्या वेळार हो पिटर थंयसर वेता आनी तांकां तो म्हणटा, तुमी गळाय केल्ल्या वरवीं देवाक तुमी राग हाडयतात, पवित्र आत्म्याक राग हाडयतात. तेन्ना थंयसर पाप साहेबाक विंचवण करूंक जमलेले सगळे सांगाता मेळोन पिटराकच पाप साहेब करतात. आनी हो पिटर नांव घेता सेलेस्तीन 5 जावन. आनी पूण तो बारीस मोगाळी दयाळी उदारी जाल्ल्यान कोणाकच तो ना म्हणनातलो. देखून बेगीनच थंयसर जायते घुस्पोट गोंदळ जाता. तो पाप साहेब जावन आसल्या वेळार तो
सकणा लागीं बोगसाणें मागून पापसाहेब असो ती पदवीच तो त्याग करता. पापसाहेबाची पदवी त्याग केल्ल्या पयलो व्यक्ती तो पयलो पापसाहेब जावन आसलो आनी उपरांत परतून एक वनवासी जावन संन्यासी जावन जिवन भाग्यवंत जिणी जिवन तो ह्या संवसाराक अंतरता. मोगाचे न्हू आज स्वामी जेजू वांजेलांत आमकां ताची आद दिवसाचीं उतरां सांगता. त्या आद दिवसाच्या उतरांत थोडे संगती आमकां स्पश्ट जातात. पयलें जावन आसा तो म्हणटा म्हज्या पाटलावदारांनी एक जायजे. दुसरें तो उलयता निस्तान जावचो एकलो म्हणजे जुदासा विशयांत उलयता. तिसरें तो म्हणटा हांव ह्या संवसाराचो न्ही म्हज्या पाटलावदारी संवसाराचे न्ही. तिसरेचो सांगता बापा लागीं तो मागता बापा उतरान तांकां पवित्र कर तुजें उतरच सत. आनी अकरेची संगत सांगता हांव म्हज्या बापान दिल्या मिसांवाक हांवें म्हाका भेटोवन दिला. म्हज्या पाटलावदारांनी त्याच बापाच्या सेवेक भेटोवन दिसे. साम पावली आ दिवसाचीं उतरां एफेसकारांक सांगता तें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलीं. थंयसरी तसलेच सांगती. पयलें तो म्हणटा तुमच्या हिंडाची जतन घेया. हिंडाची म्हळ्यार तुमच्या कुटुंबाची तुमच्या समुदायाची कोण तुमच्या ताब्यान आसा तांची तुमी जतन घेया म्हणजे तुमी एक जाया. जेजू म्हणटा एक जाया. आनी दुसरें निष्ठूर आनी निर्दयी सुणी वागटां तुमच्या मदें येतलीं. तुमी ह्या जेजूच्या काळारी जुदास इस्कारियोत जियेलो. आमच्या काळारी पवित्र सभे विरोध आमचे विरोध देवा विरोध व्यक्ती आसतले पूण तो सांपावलो म्हणटा दुखां गळोवन हांव तुमकां बूज सकता. कितें रुपया भांगाराची हांवें आशा करूं ना कंचास नेस्ताची हांवें आशा करूं ना. स्वामी जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो न्ही तुमी संवसाराचे जायनाकात. संवसारी वस्तूंक तुमी लाभदा नाकात. ताच्या बदलाक सांपावलो म्हणटा हांवें कश्ट काण मिनात काण हांवें दुर्बळ्या धाकट्यांची हांवें सेवा केल्या. तुमी कश्ट काण मिनात काण. ह्या दिसांनी मोगाच्यान कोरोना व्हायरस करगा वेळार कितले जाण गरजेवंत आसात कितले जाण पिडेस्त आसात. आमी एका तरी एका तरान तांची दुकां पुसून काडूंक तांच्या गरजन पावोवंक आमकां साध्य जाता. आनी स्वामी जेजू म्हणटा हांव कशें म्हज्या बापान दिल्या मिसांवाक अतिरिक्त संपूर्ण तरान भेटोवन दिला. तुमी त्या बापाच्या सेवेक आनी आमच्या भाव भयणीच्या सेवेक तुमकांच तुमी समर्पण दिवया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. कितें दिव तुका आज सर्वेस्परा जीवन आमचें भेटयता. उंड्या सवें वायना सवें मानून तुगे मन परता. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान सर्व आमच्या गरजांनी त्या सवा सवें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या आज्ञा प्रमाणे तुवें स्थापलो हो यज्ञ आमी तुका भेटयता. तो तूं मानून घे. तुजी भक्ती करूंक आमी संभ्रमता ह्या पवित्र गुठा वरवीं आमच्या सोडवंदरान जोडलेलें पवित्रपण दयाळपणी आमकां लाभय. हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदारांनी सासनाच्या देवा आमी तुका वखाणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जीवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपल्या पदवेन सर्गार सोडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. दळबारांचो सर्वेस्पर सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. पूर्ण सर्गी तुका जय जय.
सर्वेस्पराचे नावी येतात काज उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या अपवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी सुमया जेसून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका दिन वाचून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या सुमया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सुमया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. तुझ्या कोसानी पुनर्जीवन पोना वरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सरबोंदारा आमची सोडून कर. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणे उडास करता. आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडूनची कास तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे सोदून उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. ह्या दिसांनी मरण पावल्ल्या समेस्त आमच्या भाव भयणी पासत विशेषान याजक, धर्माध्यक्ष आनी पवित्र सभेचे जायते मुखेली मरण पावल्यात. बापा तांचो आमी मोगान उडास करता. बापा तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तान तुज्या परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांवकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जोसे तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूतांनी सर काळी तुका मानवल्यान सांत सेलेस्टीन त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. त्याच समिया जेजू थंय आमची काळजां आनी मनां उंचुबान सर्गींच्या बापा लागीं आमी मागोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतलें विशेश जावन ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतले आमकां दोन निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त काय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या चडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी. आमच्या पातकांचेर नेम पडून तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुर्तू हास्त्या तोंडान आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां.
देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुझे कूड आनी रगत आमी संकवेता हांव ती आमचेर झरती आनी क्यास्ताडीन जावं पण तुज्या काकुतीन आमच्या कुडीक तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. कुंभाराचें गीत E18 पानसंको 50 आनी 6 पेज 56 E18. ही म्हज्या काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्याक राखून रावता. हे वेगी ये मोग लालेवन मागता ये तूं सोम्या परता. दर्शन तुझे घेऊ आवायला वाट तुझी पळेवन रावला. दर्शन तुझे घेऊ आवायला वाट तुझी पळेवन रावला. रास तू खऱ्या बेडरा निवास कर मुझ्या घरा. निवास कर मुझ्या घरा. अत्रेकाच्या कुंभाराचें मागणें आमी करया. दोळे धांपया. स्वर्गारोहण जाल्ल्या सम्या जेजूचें दर्शन आमी घेवया. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुबो पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय खरोच हजर आसा म्हूण हांव पाती येता. म्हूण हांव पाती येता. तूं सरकार सोडून गेलोय तूं सर्गा सोडून आनी गेलो बापाच्या उजव्याक बसलाय आनी बापाच्या उजव्या बसला. तरी म्हज्या सांगाता तूं रावोंक आशेताय. तरी म्हज्या संगाता तूं रावोंक कशें. म्हज्या काळजांत हांव तुका स्वागत करता. म्हज्या काळजांत हांव तुका स्वागत करता. सम्या जेजू सम्या जेजू तुज्या एकवटांत तुज्या एकवटांत हांवें सर्गींचेर दीस लावंक हांवें सर्गेचे दीस लावंक आनी सासनाच्या जिविताक आनी ससनाच्या जिविताक तयाराय करूंक तयाराय करूंक म्हाका तुजी कृपा दी. म्हाका तुजी कृपा दी. तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका आनी उजवाडाच्या वाटेन म्हाका चलय. आनी उजवाडाच्या वाटेन म्हाका चलय. तुजे थावन केदिंगस तुजे धांवन कितें हांवें वेगळा सार जावंक हांवें वेगळो आसा जावंक म्हाका सोडी नाका. म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. प्रितीवंत बापा जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणांत तुवें आमकां माया मोगान वांटो दिलाय. ताचे वरवीं आमच्या काळजांनी तुजें जिवीत वाडत वचूं आनी आमकां दिसान दीस अदीक नितळ निर्मळ करून येदे वर्तें देणें जोडूंक पुर्ती कर. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. कश्टा संकश्टाच्या काळार आमी आसा मोगाच्या न्हू तरी सम्या जेजू थंय सदांच आमचो भरवोसो आमकां चलोन व्हरून दी. वचोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडुपकार तूं काळजाच्या दोन्या म्हज्या नामान तुका बरोश आमच्या माय मोयण्याचे दुलोबांनी चेना तुज्या लागता माये आक्रमण्यो होमटून बुड सर्गीची वा